संतोषाच्या उमाळ्यानी भरो काळजा आमची तुझे ते उबारो तुका असोन तुका वर्णून गायता एका ताळ्या वंदन तुका सुमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा वंदन तुका सुमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा येमीस फिरगज लोकाच्या इराद्यापासून आम्ही भेटयत आहोत संगतस आज लियान डिसोजा दुबई अंतो असो 5वा जल्मा दीस ताचे पासोती मागोवंक विनंती केल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसो. मोगच्यानो आज साद्या काळाचो आयतार आमी संभ्रमता. आयची देवस्तुती आमकां सोम्याचो कोरो अनुभव जोडून पवित्र सभेचे मिसांव मुंदरून व्हरूंक आपोवणें दिता. विविध संदर्भा मारिफात जेजू आमचे वैयक्तीक जिणेन लागशिल्ल्यान दिश्टीक पडटा. आमी भेटोवचे हे एवकारिस्ताचें बलिदान जेजूच्या मोगाची एक खुणां जावन आसा. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सोम्याक लागशिल्ल्यान आमी अनुभव करया आनी होच अनुभव हेरांतय वांटून घेवंक कृपा मागया. मिसाचें बलिदान फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचीं पातकां वळखून घेवया. पातकां आमची वळखून सांगता म्हणया हांव पातकी सरपद देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्या. ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगवान सदां संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकुळकर सोम्या काकुळकर क्रिस्त काकुळकर क्रिस्त काकुळकर सोमिया काकुळकर सोम्या काकुळकर. महिमा देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सरपदवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकंठा. सोमिया जेजू
ख्रिस्त बापाच्या एकल्या स्पुता सौम्य देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळत तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक एका मोणाची आणि एका काळजाची तूं करताय जें तूं आमकां फरमायताय तसो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बसयताय ताची आशा धरूंक बळेपणान आमकां फावो कर आनी ह्या अती संवसारांत सर्गींच्या सदां बाळटेल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना इजाइया प्रवद्याच्या पुस्तकांतले वाचप शेबनाक रावळराच्या कारबऱ्याक दळबरान सुसरेसपर अशें सांगता हांव तुका तुज्या हुद्द्यांतलो काडटलो आनी तुज्या स्थाना वयलो ओडून सकला घालतलो आनी त्या दिसा हांव तुज्या सेवकाक हिल्कियाच्या पुता एलियाकिमाक आपयतलो हांव ताका तुजो दोगलो न्हेसयतलो तुजो कमरबांद ताका बांदतलो आनी तुजो अधिकार ताचे हाती दितलो तो जेरुसलेमाच्या निवास्यांक आनी जुदाच्या घराण्यांक एक बापय जातलो हांव ताच्या बुजाचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो तो उगडतलो आनी कोणूच दामचो ना तो दामतलो आनी कोणूच उगडचो ना एक कुंटो कसो हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो आपल्या पुर्वजांच्या घराण्याक तो एक महिमेचे शिवासन जातलो देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार तुझो मोग सर्वेस पोरासनाक पळता तुझ्या हातांची कृत्यां तू विसर नाका तुझो मोग सर्वेस पोरासनाक पळता तुझ्या हाताची कृत्यां तू विसर नाका मुझ्या तोंडांतले प्रार्थना आयकून घेतले म्हूण सर्वेस पोरा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाजता तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता तुझ्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साष्टांग नमस्कार करता तुझो मोग सर्वेस पोरासनाक पळता तुझ्या हाताची कृत्यां तू विसर नाका तूं बरो आनी विश्वासी
जगदंबरा सोडते तुझे नाव आणि तुवें दिल्ले उतर देखून तुझ्या नावाची होगली गाता तुका उलो मारल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले मुझे कळीस कडकन म्हाका धैर्यान भरलो तुझो मोग सर्वेस्परा सुस्नाक बाळता तुझ्या हाताची कृत्यां तूं विसरनाका सर्वेश्वर करोस मोहनात तरी कालत्यांचे तो दिश्ट घालता पूण गर्विष्टांची वळख तो पयस्तावनच धरता तुझो मोग सर्वेस्परा सस्नाक बाळता तुझ्या हातांची कृत्यां तूं विसरनाका तुझो मोग सर्वेस्परा सस्नाक बाळता तुझ्या हाताची कृत्यां तूं विसरनाका तुझो मोग सर्वेस्परा सस्नाक बाळता तुझ्या हाताची कृत्यां तूं विसरनाका सांग पावलोनो रोमांगारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो कितली अगाध देवाची संपत्ती कितले निगूड ताची जाणवाय आनी समजणी कोण आटापयत ताचें फैसल कोण पारकीत ताचो वांटो सर्वेस्पराची चिंतना कोण तो जाणा जाल्लो कोण तो ताका आलोचना दिवंक शकतलो कोण ते ताका पयलें दिलां आनी उपरांत प्रतिफळ म्हणून ताचें लक्षांत घेतलां सोर वस्तू ताचे जावन आराम जातात ताचे मारिपात आनी ताचे खातीर शेवट जोडटात ताका जावं महिमा सदां सर्वदां आमेन देवाचें उतर हें Alleluia, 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 Alleluia. सबतुजो घेऊन सोम्या जीवन हे फुलतेले उतर तुझे अज्ञान गाजतेले सस्निकची विधी तेले Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो मतेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या सेजाराया फिलिपी नावाच्या प्रांतात येऊन पावल्या वेळार जेजून आपल्या आशिसा लागीं विचारलें मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात तांणी जाप दिली थोडे तो स्नानीक जुवां म्हणटात हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात तेवळ जेजू तांकां विचारी पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात सिमा पेद्रोन जाप देन म्हळें तूं क्रिस्त जिब्या देवाचो पूत तवळ जेजू पेद्रोक म्हणालो बागी तूं सिमांव योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापें केलें खंयच्याय मनशान न्हय बगार सर्गी आसा
त्या म्हज्या बापानस. हांव तुका सांगता, पेद्रू वा खडप तूं, आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो, आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे ना. सर्गीच्या राजाच्यो सावयो हांव तुका दितलो. कितें सर्व संवसारी तूं आडू व्हरतलोय तें सर्गी आडू व्हरलेलें जावन आसतलें, आनी कितें सर्व संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडोवन आसतलें. उपरांत आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकय सांगनाय म्हणून ताणें आपल्या शिसांक कडक ताकीद दिली. देवाचें उतर ये. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो भयणीनो, एक धाकटेर कार्डिओलॉजिस्ट आपणाच्या जिणयेंत भोगुल्लें अणभोग केल्लें एक घडीत अशें सांगता. काळजाची पिडा, हार्टाक संबंद जाल्ली पिडा, आनी हाका लागून सर्जरी ह्या एका पिडेस्ताची आसली. आनी हो पिडेस्त ऑपरेशन थिएटराक व्हरून जाल्या उपरांत थंयसर धाकटेर आयलो. ताका कुमो करची नर्सां थंय आयली, आनी अशें तें ऑपरेशन थिएटर दंपलें. एका रितीचें टेन्शन, भे धाकटेराक नर्सांक. हें ऑपरेशन सक्सेस जायतकी ह्या धाकटेराच्या आनी नर्साच्या मुखा मळार आसलें तें टेन्शन पळोवन हो पिडेस्त धाकटेरा लागीं म्हणटा, धाकटेरा बा, तुमी बिजी मनशां हांगा आतां, म्हजें सांगाता एक ल्हानशें मागणें म्हूण येतगी. आनी हो पिडेस्त एक मागणें करता, आनी तें मागणें अशें आसा, देवा म्हजी जतन घे, म्हाका सांबाळ. म्हजी सर्जरी करच्या ह्या धाकटेराक तूं धैर्य दी. देवा येदोळ पर्यंत तुवें म्हाका राखलां, तुका सांवरगा. ह्या धाकटेरा लागीं आनी नर्सा लागीं म्हजी सर्जरी करूंक कितें उणें आसा, उणेंपण आसा तें तूं भरती कर. आनी हो धाकटेर म्हणटा, ताच्या जिणयेंत 20 वर्सांनी असलो एक अणभव ताका जावंक ना. ह्या पिडेस्तान केल्लें मागणें सगळ्या ऑपरेशन थिएटरांत एका रितीचें शांतपण हाडटा. टेन्शन मायाक जाता. आनी धाकटेर म्हणटा, हें ऑपरेशन करतना म्हाका ती एक विशिश्ट अणभव आसुल्लो, कोणगी म्हजे सांगाता काम करता. आनी उपरांत हो धाकटेर म्हणटा, म्हज्या लायफांत देव म्हजे सांगाता रावून हें ऑपरेशन करता म्हणलें विशिश्ट अणभव आनी बगाप म्हज्या 20 वर्सांच्या धाकटेर गायच्या जिणयेंत म्हाका मेळोंक नातलें. भावांनो भयणीनो, धाकटुल्या एका भुरग्याक घेवन बापूय जालांत खेळोन आसलो. अशें बापूय आनी पूत सांगाता खेळटाना पुतान बापाय लागीं एक सवाल विचारलें, डॅडी देव आमचो कितलो व्हडू, वा देवाची सायज कितली व्हड आसा गी म्हण विचारलें. हाऊ बिग इज अ गॉड. बापूय भुरग्याक म्हणालो, तक्षण एक एरोप्लेन विमान तेणें उबोवन गेलें. पुता देव वाळे तें वयर पळय, विमान उबोवन येता तितलो व्हड. ए बे डॅडी देव तितलोच व्हड गी, हे देशेन दिसता तें आमचो देव तितलो ल्हान गी म्हणालो पूत. दुसऱ्या दिसा बापूय पुताक घेवन एअरपोर्टा लागीं व्हरून गेलो. आनी एअरपोर्टा लागीं विमान देंवता देंवताना त्या लागशिल्ल्या जाग्यार हांव बापायन पुताक विमान देंवोवचें पळयलें आनी दाखयलें. पुता हें एरोप्लेन तूं पळयताय न्ही गी, तें कितलें व्हड आसा. पूत बापाय लागीं म्हणटा, डॅडी हें मस्त व्हड आसा.
त्या दाळा बापूय पुता लागीं म्हणालो की दॅट्स हाव इट इज विथ गॉड. बापूय पुताक म्हणटा हाऊ बिग इज डिपेंड्स ऑन द डिस्टन्स बिटवीन यू अँड हिम. तुझ्या आणि तुझ्या देवामध्ये कितलो अंतर आसा, गॅप आसा, तितलो देव तुका ल्हान वा व्हड दिसता. तूं देवाक लागीं आसाय, देव तुका व्हड म्हूण दिसतलो. तूं देवाक पयस आसाय वा देवातान तूं पयस आसाय, देव तुका तुज्या जिणेंत ल्हान म्हूण बगतलें. बाबानो भयणो, आयची देवस्तुती आमकां म्हणटा तुका आनी म्हाका क्रिस्त कोण? हू इज जिजस? कोणेय एक सवाल म्हाका आनी तुका विचारले, हू इज जिजस फॉर यू? म्हजी जाप कितें? हांव चिंतूंक बसलो. पयनार कोडयाळ तावन आतां दनपारां घरा येताना म्हजो अणभव कितें? म्हाका क्रिस्त कोण? म्हज्या फाटल्या जिणेंत जाल्लीं घडितां नियाळतना म्हाका अशें भोगलें, क्रिस्त जेजू इज माय कंपॅनियन, म्हजो सांगाती. तो म्हजे सांगाता आसा, तो म्हजे सांगाता रावून वावुरता. हांव कश्टातना तोय कश्टाता. तो म्हाका सांगात दिता. जायत्या अवघडातान सोम्यान म्हाका राखला. म्हजें उणेंपण आसल्यार सोम्यान म्हाका सोन घालूंक ना. सोम्यान तिरस्कार करूंक ना, पयस दवरूंक ना. तो म्हजे बगलेनस आसा. साबाराणी म्हाका विचारलें, तूं थंय एकलोच रावताय न्ही, थंय गुडो रान बरी दिसता, बेदिसाना गे म्हणून. सत सांगता भाव भयण, आज मसर एक काले म्हणटात ल्हानशें बें सोमेत म्हाका आज मसर भोगल्लें ना, वा एकसरपण भोगल्लें म्हणना. कित्याक? सोमिया सांगात हांव आसा आनी सोमी म्हज्या सांगाता आसा. हाच्या पयल्या वचपांत शेबणाक देवान ताका एक अधिकार दिल्लो, हुद्दो दिल्लो. विश्वासीपणी, प्रामाणीकपणी, निस्वार्थ रितीन इस्रायल प्रजेची जतन करूंक. पण शेबणाक कितें करता? अविश्वासी जाता आनी स्वार्थी जाता. देखून देव कितें म्हणटा? त्या हुद्द्यांतल्यान तुका हांव काडटलो आनी एलियाकीम म्हज्या विश्वासी प्रामाणीक व्यक्तीक हांव तो हुद्दो दितलो. कितें तो बांदतलो कोणाय वरी सोडोंक जावचें ना. कितें तो उक्तें करतलो कोणाय वरवीं बंद करूंक जावचें ना. म्हणजे देव ताच्या सांगाता आसा म्हणलें सत आयच्या पयल्या वचपान सांगलें आसा. देखून सांत पौल आयच्या दुसऱ्या वचपान म्हणटा, हा कितली आगाध देवाची संपत्त, देवाची फैसला, देवाच्यो वाटो कोणा वरवीं ती मेजूंक वा आटापूंक जायत, कोणाय वरवीं ती साध्य ना म्हणटा तो. देखून मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हर एक वस्तू ताचे तावन रचीत जाल्ल्यो ताचे तावन आरंभ घेतात आनी ताचे मारिपात आनी ताचे खातीर शेवट जोडतात. हांव आनी तूं ह्या संवसारांत जल्मल्लीं आमचे खातीर न्हय, क्रिस्ता खातीर. आमचो शेवट ताचे सांगाता आमी रावचो आनी ताचे सांगाता जियोवचो. हें सांत पौल आमकां स्पश्ट करता. आयच्या सुवार्तेंत सेजारा फिलिप्पी ह्या प्रांताक आयिल्ल्या वेळार म्हणून आयची सुवार्ता सुरवात जाता. सेजारा फिलिप्पी ग्रीक देवाक एक आसलेलो एक जागो. हांगासर देवसाराक म्हणजे ग्रीक देवाक आराधन करचें एक व्हड श्राईन आसलें म्हणटात पवित्र पुस्तकाचे जाणारी. आनी सेजार चक्रवर्ती ताचो देव थंयसर आसलो. थंय आराधन चलतालें, थंयसर मुर्ती पुजा अशें चलोवन आसलें. आनी ह्या जाग्याक साबार धर्माचो लोक भेट दितालो. आनी ह्याच जाग्यार जेजूचे शिश्य आनी जेजू पाशार जावन वेताना एक सवाल जेजू आपणाच्या शिसांक विचारता, लोक म्हाका कोण म्हूण म्हणटात? विविध जापयो थंयसर आयलो. स्नानीक जुवा म्हणटात, एरेमिया म्हणटात, प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. नेक्स्ट सवाल जेजू विचारता, तुमकां हांव कोण? आनी पेद्रू तूं क्रिस्त जिब्या देवाचो पूत म्हूण उल्लेख करता. हें उगडापे केल्लें पेद्रू देवान तुका म्हळें, आमकां भावार्थ देवाचें एक वर्तें देणें. आनी ह्याच भावार्थान मुगाच्या भाव भयणो आमी दिसपडतें वाडटा. आनी पवित्र सभा बांदूंक न्हय फकत पेद्रूक जेजून उलो दिल्लो, पापसाहेबाचें काम तें. बगार पवित्रान घेतलेलें आमचें हर एकल्याचें हें काम पवित्र सभा मोगाच्या भाव भयणो देवाचें राज बांदून हाडचें.
देखून आमी हर एकली फिरगजेंत वाड्यांत हें देवाचें राज बांदून हाडूंक आमी वावुरता सता नितीन. आनी आज सोमी आमकां हेंचो उल्लेख करून सांगता, कोणाक क्रिस्ताचो अणभव मेळोंक ना, कोणाक क्रिस्त म्हणलें कोण म्हणलें आनीकी पर्सनल एक्सपिरियन्स जावना, तसली देवाचें राज बांदून हाडूंक शकनात. म्हाका आनी तुका वैयक्तीक रितीन क्रिस्त कोण, क्रिस्त म्हज्या जिणेंत कसलो प्रभाव घालता आनी म्हाका क्रिस्ता सांगात रावण कसलो अणभव जाला ताचेर होंदोन म्हज्या भाव भयणो आमचें जिवीत आमी जियेता. देखून पर्सनल एक्सपिरियन्स आमी म्हणटा. आज हें आमी घरा वेतना नियाळ करीचे, म्हाका क्रिस्त कोण. आमची फाटलीं गणितां जिणयेची जावन गेल्लीं गणितां बरीं जावं, थोडे फाटी बेजारायची जावं, निराशेची जावं, ती सांगाता घालून नियाळतना आमकां भोगतलें क्रिस्त म्हाका कोण, म्हज्या जिणयेंत ताणें कसलो पात्र घेतला आनी ह्या देवाक हांव कितलो लागीं आसा. भाव भयणीनो, जितलो हांव सोमयाक लागीं तितलो व्हडू तो म्हज्या जिणयेंत प्रभाव घालता. जितलो हांव सोमयाक पयस आसा तितलो हांव देवाक पयस जावन रावतलो. देखून रबिंद्रनाथ टॅगोरान हेवटी अशें म्हणलेलें आसा, गॉड रिस्पेक्ट्स मी वेन आय वर्क बट ही लव्स मी वेन आय सिंग हिज प्रेझस. देव म्हाका मांडान लेखता जेन्ना हांव वावर करता तेन्ना, पूण तो म्हजो मोग करता जेन्ना हांव ताची स्तुती गायता. देवाची स्तुती गायचे जाल्यार देवाचो खरो अणभव म्हाका जायचे. मरयेक तो अणभव जाल्लो, देखून मरयेची स्तुती गायन पळया. तिच्या अणभवान क्रिस्त देव सर्गीचो बाप तिच्या जिणयेंत कसलो प्रभाव घालता गे म्हणलें, त्या अणभवांत तें ती स्तुती गायन गायता. आफ्रिकन अधिकारी एक दीस ब्रिटनाची राणी विक्टोरिया लागीं ताच्या सेवकाक धाडून विचारताकय, वॉट इज द सिक्रेट ऑफ ब्रिटन्स ग्रेटनेस. ब्रिटनाच्या ह्या वर्तेपणाचें सिक्रेट कालें. विक्टोरिया राणी बायबल हाती घेवन त्या आफ्रिकन अधिकाऱ्याच्या सेवकाक सांगता की पळय, ब्रिटनाचें वर्तेपण ह्या बुकांत आटापून आसा. क्रिस्त म्हाका तुका कोण, ताची वळख जावची येवकारिस्तांत, ताका आमी भेटचें येवकारिस्तांत. तो आमच्या लागीं उलयता देवाच्या उतरांत. पवित्र पुस्तक म्हाका कितलो लागीं आसा, हांव कितलें वाचतां. पवित्र पुस्तक वाचतना क्रिस्ताचो अणभव आमकां जातलो, क्रिस्त आमच्या लागीं उलयतलो. एक दैवीक अणभव म्हज्या भाव भयणो आमच्या जिणयेंत घडूंक पावतलो. तर आज हे मीस आमी भेटयत आसतना आमी कितें मागया, जेजूच्या मोगार पडया. हें गरजेचें. जेजूच्या मोगार आमी पडल्यार सगळें बरेंपण जाता. देखून अगस्तिनान म्हणलें, लव गॉड, लव कम्स फर्स्ट अँड डू वॉट एवर यू वॉन्ट. म्हळ्यार जेजूच्या मोगार पडल्यार आमी कांय करना, कितेंच फाड करूंक आमी वचना. कित्याक जेजूचो मोग आमकां तें करूंक सोडना. काजरी जिवितांत तेंच मोगार पडिल्लीं मनशां, मोगार रावचीं मनशां एकामेका विश्वासी जायनात, विश्वासान जियेतात, एकामेका मान दितात आनी असलें जिवीत देवा खंडीत सोंपता. देखून आज आमी इतलेंच मागया, जेजू तुज्या मोगार हांवें दिसपट्टें पडोवंक म्हाका कृपा दी. मोगार पडचें जाल्यार त्या व्यक्तीक हांवें वळखचें आनी वळखल्या त्या व्यक्तीक मोगार पडलो मनीस वा पडिल्ली मनीस कितें करता, आपणाकच समर्पिता. देखून क्रिस्ताक आमी वळखुया, क्रिस्ताच्या मोगार आमी पडया आनी क्रिस्ताक आमचें जिवीत समर्पण दिवया. तसो सोमी ह्या येवकारिस्तांत आमकां आमचें जिवीत ताका समर्पण दिवंक आनी ताच्या आनी म्हजे मदें तो अंतर पयस आसलेलो आनीकी चड लागीं जावन सोम्याच्या मोगांत हांवें दिसपडतें पडोवंक कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आमेन. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंता देवाक, सर्पद्वेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सपुताक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यार वे गर्भे सुमोल अंकवार मरयेतान जल्मलो, पण सुपले ताका ताणें सोंसलें, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेबिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो,
तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गात सोडलो, सर्पद्वेदार देवा बापाच्या उज्याक बसला. थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्रत्म्य कतोली पबीत सभे भक्तां सो एकतार पातकांचें बक्षणे कुडीचें जिवानपण सासणाचें जिवीत. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप आमची मागणी आयकता, आमची दया करता, आमचे संगी तो रावता. तर तासो आमी अणभव करूंक आनी आमचें काळीज आनी जिवीत ताका समर्पण दिवंक कृपा मागया. बापा, पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तुझ्या पुताचो खरो अनुभव सोडून पवित्र सभेचो वावर आनी सर्गींच्या रसाची मौल्यां संवसाराच्या सर्व सुवात्यांनी परगट करूंक कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आनी समाजाच्या सर्व मुखेल्यांनी तांच्या ताब्यान दिल्ल्या सर्व लोकांची उर्बेन सेवा करूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. सगळ्या संवसारात आसच्या युवासनांनी तांचो बेस बिसून काडूंक तुजी कृपा दी आनी तांणी समाजेन तुज्या पुताचे खरे फाटला उदारी सावन जियोंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगस कुटुंबांनी विविध हंताकाल वावर करच्या सर्व मुखेल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. निस्वार्थपणी पेल्याच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. समेस्त पिडेस्त भाव भयणी आनी प्रायवंतांक तांचे कश्ट सोसूंक बळ दी. तांची सेवा करतेल्या समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. ह्या एवखरिस्ताच्या मेसा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी तुज्या पुताचो खरो मोग अनुभव करूंक सदांच ताचे साक्षी जावन जियोंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. आमची कास्की तेसावा देवा समोर आमी दवरया. बहु दयाळा बापा, आमच्या मागण्याक कान दी. आमच्या गरजांक तूं पाव. आमचे कश्ट आनी निराशा पयस कर. शांती समाधान बरी भलायकी आमकां तूं दी. आमच्या कामांत आमच्या वावरांत तुजो सांगात आमकां लाभय. देव म्हजे संगी ना म्हणलें चिंतप साबारांक दोस्ताना सोमिया तुजी बुजवण तांकां दी. पवित्रत्मेच्या कृपेन आनी बळान तांची तूं भेट कर आनी तांकां तुज्या बेसावांनी बर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. काणी काढून सोम्या आमी वेदी सशीन जमल्या आमकां समी जेसू संगी दुनिया तुका समर्पिता. गोवा हुंडो दाका सोरो गुर्तामच्या कष्ट वावरासो स्वीकार कर सोमिया बेसांव घाल दनिया पवित्र वावरामसो. काणी काडून सोमिया आमी वेदी सरसीन जमल्या आमकां समी जेजू संगी दुनिया तुका समर्पिता. काणी काडून सोमिया आमी वेदी सरसीन जमल्या आमकां समी जेजू संगी दुनिया तुका समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर्पद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकणे मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र देवाक सरस्पोर मानून घेवं.
सर्वेस्पराम एकेच बलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलेली परजा तुवें करून घेतली. दयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतींत सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमेन. ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमच्या असक्त विनाशी सैमाक तुवें तुज्या गणित पदवेचो आधार दिलोय. पूण सोडवण आमा मनशांची आमचे सारक्या एकल्यानच करी. मनशान ओगडायलेली इश्टागा तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं खुद्द मनशान परतून जोडची. ही येवजण तुज्या मोगाची तांतू अदीक परजळता महिमा तुजी. देखून त्यास जेजू देशी देवदूतांचो सगळो दळबार संतोषान बरोवन तुजे मुखार तुका वाकणता वयर सरगार. तांचे वाकणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, फातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारुतेलें. हें
म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaso gut pergetuya. तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवनपणा वरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट गतीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरी देवाची माय संगाती, भगवंत जुजे तिचो पती, भगवंत धर्मदूता, भगवंत पिटर क्लेवर आनी सर्व काळी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवा. सर्वेस्परा सर्वायटांतलीं विघ्नांतलीं पिडेशिडेंतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशें नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्या राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सुमियाची शांती सदांच काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फवणा, पूण तुज्या उतरणच म्हाका भलायकी मेळटली.
Kristaso mokto kosoto atapso Wisrong konak saito mit mirnas lolo Kristaso mokto Kaune tawan kusa poryang moktane kelo Moga sanskar tane moga nam kandilo Kristaso mokto Kristaso mokto kosoto atapso Wisrong konak saito mit mirnas lolo Kristaso mokto Sumikitlo utar kakultiचे भांडण सर्वांग दिता आधार बोक्सुंग सदां ताया रक्ताच्यो सरी वारयल्यो ताणे कुसाक आमचे पासव दिसात मागता तो सर्गा क्रिस्तासो मोक्तो आत्मिक खुमगाराचे विधान. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान कोरोसो आजीर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. जेजू, हे घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. सगळ्या काळजान सौम्या तुका नवाडता सगळ्या मोनान तुजो उपकारी आळटा अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका वंदन तुका. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, तुवें काकुळतेन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मांडटा तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा अदीक अदीक वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. उसोणयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका. मोसा प्रसाचे शीस करा मोगाचो संदेश प्रसार करा. त्या काळजात दुर्बळ जिणे शुभवार्ते साक्षी जया धाडटा तुमकां शेतान मोच्या वावरा तुमी तयार व्हा. सर्गा बंद्रा शेळ्यान मोच्या मोगान तुमी पावया. वोसा प्रसादचे शीस करा मोग
मोगासो संदेश प्रसार करा कात्या काळसा दुर्बळ जिनिये शुभ वार्ते साक्षी जया मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मगेन कुसचे कुर्वेन निवारम काम चदवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि आणि